टायम जाय वेळ जाय पण आयज सडनली अशें जालें जाल्यार टायम मेवता वेळ जाता कित्याक दे बीन ऑलवेज सेईंग ऑपोजिशन म्हणटा आमकां टायम जाय. आता ऑपोजिशनान तो तांचो विशय न्ही रे. हांव काय ऑपोजिशनान हांव रुलिंगान आसा. हय तेंच म्हणटा ताका तांकां विचारपाक तुवें कितें आसता टायम जाय. हांवें पयलेच दीस स्टेटमेंट केल्लो मरे इनफ टायम इज देर. तो टायमाचो उपयोग करून घेवपाची जबाबदारी जे कोण टायम कमी आसा अशें म्हणटात तांची जबाबदारी. आयज CCP इलेक्शन्स कशें पळयता तूं बाबुशान जे 27 हाडल्या पळय ते तिसांतले. आय कॉंग्रेच्युलेट ऑल द इलेक्टेड कॅन्डिडेट्स. बरे तरेची CCPची काम आनी पणजेकारांचें जे विश्वास आसा तो जिखचो अशें हांव सगळ्या कॅन्डिडेटा कडेन मागणी करतां. फर्स्ट ऑफ ऑल आय विल कॉंग्रेच्युलेट टू द बाबूश मंगसेरात हू हॅज बॅकबोन ऑफ द CCP जे आज इतले सगळे काही गोष्टी केल्यो त्या संदर्भात आनी मुखार पणजी बरी व्हरची कारण पणजी आमच्या राज्याची कॅपिटल सिटी. त्या कॅपिटल सिटी जर बरो जर घणघणीत आवाज जर आयलो जाल्यार तो आवाज संपूर्ण ट्युरिस्ट मळाचेर सगळ्यांक पावता. पणजे मेन म्हणल्यार कॅसिनोचो बरो आवाज येता. त्या संदर्भात कशें आसा एजिटेशन सुरू आसा हे सगळें काय हे इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ते काय हांव चड काय उलयना ज्या वेळाचेर वेळ येतलो कारण आय एम नोबडी टू टॉक ऑन दॅट. पूण कॅसिनोचो आवाज बुलंद काल कितें जालें काल सामको तुजो आवाज चड जातालो बरो मोठ्यान आवाज येयलो आनी तें जाल्यार एश्युरन्स बा फोर्सान मागली तुवें. कितें जालें काल इनफ इज इनफ. 7 वर्सां जालीं म्हणटा सायडीक कितें लाखांनी स्क्वेअर मिटर जे आमदार माजी आमदार जावं किंवा मंत्री तेंचेच हे आपणा खातीर रूल करता काय म्हणून घेवपाक कन्वर्शन करता. हांव आमदार आसा हांवें काय असलें कन्वर्जन बी म्हजे कडेन जमीन बिकन कांय ना. म्हाका कांय खबर ना खंयच्या आमदारान हे सगळ्यो काही गोश्टी केल्ल्यो आसात आनी तांचे खातीर रूल केल्ले आसात. एकूच हांव म्हणटलो की आमचो भांगराळो गोंय राखून दवरपाक जाय. त्या प्रमाणे कितें जावपाक जाय जी जबाबदारी जे कोण ही परमिशन दितात ताणें आपल्या खांद्याचेर घेवची अशें म्हजें म्हणणें आसा. पूण हे मंत्री आमदार आसता पळय ते आपणाक स्वताक कन्वर्शन करपा खातीर TCP एमेंडमेंटाक सपोर्ट करता काय. तांचें हांव मत कितें आसा तें म्हाका हांव सांगपाक शकना. म्हजें काय कन्वर्शन कांय ना. हांव आमदार जरी आसलो हांवें एक सिंगल कन्वर्शना गेलो ना. कन्वर्शन जमीन एक माजी मंत्री आनी माजी आमदार आनी एक पक्षाचो अध्यक्ष दीपक ढवळे आज एक ब्रेकींग आयला कितले ते स्क्वेअर मिटर कन्वर्शनाक हें केलें 4 लाख. ह्या गोश्टीचेर कशें न्ही हांवें उलोवप म्हणल्यार मागीर तें पॉलिटिकल जाता. लोकांनी हेजेर विचार करपाक की बाबा आमी कोणा बरोबर आसा कोणा फाटल्यान आसा हें त्या लोकांनी जे लोकांक खरोखर जर दिसता कितें चल्लां कितें आहा त्या लोकांनी विचार करपाक आमी बोलून काय जावपाना. काल तुमचो आवाज मातसो व्हडलो तुमची सरकारान आसा म्हजी आवाजाची पट्टी खूब मोठी आसा. हें तुमी खूब वेळाचेर पळयलेलें आसा. हांव सत्या खातीर लडटां आनी ज्या कारणा खातीर म्हाका हांगसर लोकांनी निवडून दिल्लो आसा तो एकमेव असो पवित्र सभागृह हो जागो जें मागणी जी आसा ती मागपाची आनी मागोमागोन प्रामाणीकपणान संत स्वभावान जर हे सगळ्यो कांय गोश्टी कांय जाल्यार म्हाका दिसता हो आवाज मोठो मुखारू जातलो. पूण एकूच गोश्ट सांगता की एश्युरन्स अशें आसपाक जाय की तें आमी फुलफील करता नाल्यार ती दिवपाक जाय. पूण फॉरेन जायना तुमची कामां अशीं 7 वर्सां म्हटली तुवें तितून मदें तूंय मंत्री आहलो तुवें तो एक पॉयंट काडलो. क्वेश्चन तूं डायवर्ट करता. हें काम कितें आसा हें पयलू मार्शल बस स्टँडाचेर मार्शल बस स्टँड ऑलरेडी जालो. इट इज ओन्ली एडमिनिस्ट्रेटीव पार्ट. हय कामां आमची सगळीं हांवें म्हणलें मरे म्हगेले सगळे डिपार्टमेंटान सगळीं कामां जाता न्ही जाता जस्ट बारीकशा गोश्टी खातीर ते सगळे काही गोश्टी 7 वर्सां एडमिनिस्ट्रेटीव लॅप्सीस आसपाक शकता.
हो म्हाजें प्रामाणीक मत. कोणाक कितें म्हाका खबर ना, खबर ना तें तुमी विचारपाचें म्हाका खबर ना, बट आय ट्रायड लॉट. बरें थँक्यू.